गोयच्या मुख्यमंत्र्याक वेस्टर्न म्युझिकाचेर बरे नाचूंक येता, मात गोयच्या पारंपारीक जात्रा काल्या आनी धाल्यांचेर तो निर्बंध लायता. मुख्यमंत्री मनाक मारीत ते उलयता, मनाक मारीत तो निर्णय घेता, अशें एनसीपीचे सरचिटणीस संजय बर्डे हांणी म्हळां. कोविडा वेळार मुख्यमंत्र्यांक गोंयकारांक सारकेंच फोंडांत घाले आनी अजूनय ते चालूच आसा. सन्मान ना ना म्हणून सन्मान केलो. भाजपाच्यो बसका चालूच आसा. आदी सुमार 3,000 लोक कोरोनान सोंपल्या आनी कितल्या गोंयकारांक तो फोंडांत घालूंक सोदता काय म्हणून तांणी मुखार प्रस्न केला. भारतीय जनता पार्टीचो सरकारांतलो चीफ मिनिस्टर आपणांक जाय तसो वागता, जाय तसो उलयता आनी जाय तसो आयच्या गोंयच्या लोकांक खंयसर तरी एक सांगता एक रॉंग डायरेक्शनाक व्हरता अशें तरी आमकां दिसता. म्हत्वाचो भाग म्हणजे गोंयच्या सीएमांक हांव एक म्हत्वाचो प्रस्न विचारूंक करता. हे COVID-19 जेन्ना स्टार्ट जाल्ले तेन्ना गोंयांत फक्त 8 कोविड पेशंट आसले. तेन्ना गाजाबाजार जावन तेंचे 8 कोविड पेशंट जे आसले न्ही, तेंच्यानी 8 कोविड पेशंट हे कंप्लीट क्लियर केले आनी न्युट्रल केले आनी गोंयांत एक तेणी बरो धडो घालून दिल्लो आनी तेजी वाहवा तेणी अख्ख्या इंडियेंत घेतिल्ली आनी व्हडली तेजी मुलाखती जाल्ली की गोंयचो सीएम इतलो बरो वागता म्हणून. काही थोड्याच दिसान तेच्या उपरांत कोविड हो वाढलो आनी मुख्यमंत्र्यान गोंयचे जनतेक अक्षरशा फोंडांत घातले. आज पासून तो आपल्याचेर असो दाखवून दिला की आपूण जे कितें उलयता हे सक्षम उलयता, आपूण जे कितें करता हे खरे करता. तेच्या उपरांत आमचे गोंयचे भाव जवळ जवळ 3,300 वयर आमचे गोंयचे भाव भयणी ल्हान भुरगे करता करविता घरातले जाणटे घरातले सोकूर भायचो एक भुरगो घरातलो पिड्ड्यार जाल्लो आसा आनी आज पासून तेजे श्राद्ध सुद्दां जाल्लेले ना. तेतून गोंयचो सीएम आपूण म्हणटा सनमान पार्टीक परमिशनच दिवंक ना. सनमान पार्टीक जर परमिशन दिवंक ना सनमान पार्टी थंयसर जाली आनी इतली गर्दी जाली हांगा आमच्या अंजुना कलांगूट बागान तुमी पयला आसतली. ते गर्दीसून आयज आमचे 3,718 गोंयांत कोविड पेशंट आयज गोंयांत अवेलेबल आसा. तेन्ना गोंयच्या सीएमाक आमी विचारूंक करता की इतले आसून तूं आयज म्हापशांय गर्दी करताय, तूं हॉलांनी कम्युनिटी हॉलांनी तुमी मिटींग घेता, तेतूनसून तुका गोंय हे आमचे खंय व्हरपाचे करपाचो प्रयत्न करता तूं भितर. हेतूनसून आमकां म्हणून दिसता आयज इतली गर्दी आमकां गोंयचे जनतेक हांव एकूच लक्षांत हाडूंक करता की आमची एक गोंयान एक व्हडली जात्रा जाता, शिरगांवची जात्रा जाता. आतां थोड्या दिसांनी शिरगांवची जात्रा जावपाची आसा. तेका तुमी आमकां रेस्ट्रिक्शन घालतले हे 100% गॅरंटी आमकां आसा. पूण तुका हे वेस्टर्न म्युझीक जी आसा ती गोंयांत तुका नाचपाक चलता, पूण आमची जात्रा जी आसा न्हू गोंयचे जनतेची शिरगांवची ही तुका आयज जमतली, तूं परमिशन दितलो आमकां का ना, हेजेर आमकां तेणी स्पश्टीकरण दिवपाक जाय. कारण गोंयांचे आमचे गव्हर्मेंट सर्वंट जे आसा आयज ते प्रत्येक घरांसून आपल्या ऑफिसांत वयतात कामाक आनी आतां इलेक्शन लागपाचे आसा. पोलीस भाव आसा आमचे, पोलीस रात दीस तुमच्या वांगडा काम करतात आनी इलेक्शन कमिशनाचे आतां कलेक्टर ऑफिसांसून जे मनीसचे भाव भयणी जे आमचे काम करतात ते आपल्या घराकडे रात दीस केन्ना पावतात म्हाका खबर ना. ब्युरो रिपोर्ट, प्रायम.